दोन सुमार 8 दिसातूच पेदूर आणि जीव आणि जाकोब हांकां घेवन तो मागणे कोच्चे खातीर दोंगरार गेलो. मागणे कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसोण लकलकीत धवे फूल जाली. अचितूच लोक दादले ताचे लागीं उलयताले ते दिश्टी पडले. ते वैभवान आसलेले मोइजेस आनी इलियास. ताणें जेरुजलेम शार्ती पावचे आसले त्या मन्ना विशीं ते गजाल करताले. पेदूरून ताचे बरी आसलेले ते जेमेन जोड जालेले पूण जागे जावन ताचो दोबाजो आनी ताचे बरी उबे आसलेले त्या दोगांक तांणी देखले. थंय चल्ले ते कोड सोडून वेचोकतात. पेदून जेजूक म्हणलें, गुरुजी आमी हांगा सोरूच रावल्यार बरें. 3 तोबू बरोवया, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलियासाक. कितें म्हणचे ते तोच नकळो आसलो. अशें तो उलयता थंयच आसतना एक कूप येवन ताचे सावळेन धांपलें. ते कुपान गेल्लें पडून हे भियेले आनी कुपांतलो हो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत विचून काडलेलो ताचे आयकात. आनी हो ताळो घासतो जेजू एक वडो तांकां दिश्टी पडलो आनी ते ओगेच रावले आनी पळयले तातले तांणी त्या दिसांनी कोणाकूच कांय सांगलें ना. आज जेजूच्या रुपांतराची परब, जेजूचें रुपांतर बरवाशाची परब. पुनो जिवन जातूच जेजू असोच परजणीत जातलो आसलो. आमचें रुपांतर जातलें जरी तर आमी ताची पुरबायची भुरगीं कशीं जियेलीं जाल्यार, जरी तर आमी कश्टांक फुडो केलो जाल्यार, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चललीं जाल्यार म्हणटच आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलुया, आमचें रुपांतर जातलें.